आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। म्हापशातील हाऊसिंग बोर्ड कॉलनी एकता नगर येथे सांडपाण्याच्या ओव्हरफ्लोमुळे गंभीर आरोग्याचा प्रश्न निर्माण झालाय। सेफ्टिक सिस्टम निकामी झाल्यानं सांडपाणी उघड्यावर वाहत असून परिसरात दुर्गंधी आणि अस्वच्छतेचे वातावरण निर्माण झालंय। या प्रकरणी जितेश कामत यांनी गोवा हाऊसिंग बोर्डवर निष्काळजीपणाचा आरोप केला आहे, तर नगरसेवक आशीर्वाद खोरजुएकर यांनी वाढत्या लोकसंख्येमुळे समस्या अधिक तीव्र झाल्याचं सांगितलंय। दरम्यान अर्बन हेल्थ सेंटर म्हापसानं संबंधितांना नोटीस बजावून समस्या तातडीनं सोडण्याचे निर्देश दिलेत, अन्यथा कारवाईचा इशाराही दिला आहे। पण लोकांनी किती हे घाणी कंटाळून लोक आता अक्षरशः सोडून गेलेले असं रुपयातून 4% हांगा हिंदू कोणूच ना आमचे। तुम्ही रावता हांगा सर? हांव आता 2003 सालापासून हांगा रावता। म्हणजे 2004 पासून आम्ही कसे दिवस काढता, डोळे झापून जसो मांजर दूध पिळता पळय ते भाशेन आम्ही हांगासर येवन आतां रोवलेले आहा। कितें प्रॉब्लेम कितें आमकां चान्सूच ना। कितें प्रॉब्लेम हांगासर? प्रॉब्लेम म्हटल्यार काय, सगळी वयली घाण सगळी येता थोडी लोक सांगान सुद्दां आयकनात। ती आतां पायपां आसात ती पळय कशी जशी हे जाल्लेले, आमी पळय कशे क्लीन केल्लेले आहा। सगळे क्लीन केले की वर्सान वरूच आमी 60,000 70,000 गेल्या वर्षी आमी 2,60,000 रुपये खर्च करून सगळे क्लीन केल्ले। पूण कितें फायदो? वर्सभर जाताना ही परिस्थिती आयज जाली। आमी गरीब लोक, आमचे कडेन पयशे ना तितले वर्सान वरूच लाखांनी काडपाक। ही कोणाक पडटा? एरिया कोणाक पडटा? ही एरिया पडटा आमचो नगरसेवक खोरजुएकर। आनी खंय म्हणटा हांगासर हे? हाऊसिंग बोर्ड एकता नगर। हाऊसिंग बोर्ड एकता नगर। ओके, हे आतां कसलें उदक? सगळे घाणीचे हेचे आमचे टॉयलेटाचे, तुझे ते बरें करून बाथरुमाचे सगळे एकूच आहा। ओके, आतां पावस लागीं पावलो, फाल्यां सकाळीं जर कितें दुयेंस जालें जाल्यार कशें कितें मागीर तुमी पळयतले? सांगपाचें कोणाक? कोणच सांगना। लोक कितें आहा आपल्या मनान जशें आपले घर कशें ते क्लीन जर दवर जाल्यार ही परिस्थिती आयज जावची नसली असली। मागणी कितें तुमची? मागणी म्हटल्यार कितें, तेंच्यांनी आपासूच समजावन कितें करूंक जाय। सकाळीं पळयलें तुवेंनूच पळयलें ह्या जनेल उक्तून तेणी कचरे मिचऱ्याचे बाटले उडयताले। रोल म्युन्सिपाल्टीचो हितूर एक्चुअली रोल कांय ना। पळोवंक गेले जाल्यार की आतां हेल्थान हांगासर आपलो हे करूंक जाय, पावर यूज करूंक जाय। पण हेल्थाक आतां ते पावर यूज केला काय ते मागीर आमच्या कडेन धांवता येता परत, मागीर ते माणुसकीच्या दृश्टीन खंय तरी आमकांय मागीर नामतें घेवचें पडटा। पण हे अशें उपकार ना एक्चुअली। कितें तरी तेजेर सोल्युशन येवपाक जाय जाल्यार त्या लोकांनी आमकां हेल्प करून तेंच्यांनी पयलीं सोसायटी फॉर्म करून मागीर ताका फुडें कितें जाय पळय अंडर खंयच्या स्किमी अंडर तांकां जर ते STP प्लांट म्हण आनी कितें म्हण तितूर तांकां सबसिडी जावं कितें कन्सेशन जावं मेळूंक शकता आनी तेंच्यांनी तो STP प्लांट घाली येता। कित्याक ते सगळ्यो बिल्डिंगे जर एक जावन कितें जागो तांकां खूब आसा मदीं तेंच्यांनी जर हे केला, ते जाग्याचो यूज केला जाल्यार तेंचे ते रस्त्यार गाडयो दवरता त्यो पार्किंग सुद्दां तांकां ती प्लेस तांकां यूज करूं येता अशें आसा। पण ते तांकां लोकांकूय कळपाक जाय की बाबा हे करपाक आपूण फुडें सरून कशा पद्दतीन हे करपाचें। तांकां हांवें ते सांगलेलें पण ते हे दिना, सपोर्ट दिना तसो। 72 फ्लॅट्स युनिट्स हांगा रावता। प्रत्येक फ्लॅटान ना म्हणल्यार मिनिमम 3 लोक आसा। हे तुमी विचार करूंक शकता की कितले लोक हे हांगा रावता आनी कितले जाण टॉयलेट यूज करता, बाथरूम यूज करता, हाजी फक्त कल्पनाच करा। म्हणजे हांगा आज आमी उबे रावल्या थंय कसल्यो घाणी येता आसतल्यो हे लोकांनी फक्त चिंतचें। हांगचे लोक आमदाराक मेळ्ळे आनी कोणाक मेळ्ळे, खंयच्या कावन्सिलराक सगळ्यांक पयलीं तांणी सांगलें, म्हणून तरी आसतना कांयच कोणेच करूंक ना। आनी हे अशें हांगा आसा आनी आज तांकां हेल्थान नोटीस काडल्या 27 फेब्रुवारीक की 7-8 दिसां भितर जर हे मॅस क्लियर जायना जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर पायपलायन कट करतले म्हणून। आनी आज पळयत जर परिस्थिती हांगा जाल्यार म्हाका दिसना हाका कितें आनी उपाय आतां जावंक शकता। सोकपीट पूर्ण चोकअप आसा आनी सेप्टीक टँकूय म्हाका दिसता टोटल भरला आसतलो। आनी अशें जर परिस्थिती उरत जाल्यार फक्त हांगाच न्ही तर पावसान अख्ख्या म्हापशाभर डेंगू जावंक शकता अशी परिस्थिती हांगा आसा। आनी इतलें आसून म्हाका आश्चर्य कितें दिसता जाल्यार डेंगू जावन लोक मरण पत्करपाक तयार आसा हांगा हांवें पळयलां। पूण हांगा येवन उलोवपाक एकलो सुद्दां रेडी ना हांगचो, ते मरपाक रेडी आहा पूण आमदाराक भिवन घरा बसपी खंय ते। अशी परिस्थिती आज हांगा आसा। म्हाका कळना हांकां कसलो भंय तोच कळना। अरे हांगा डेंग्यू जावन कोण मरूंक शकता। आज अख्ख्या म्हापशान फाल्यां जर पावस पडत आनी अशें सिच्युएशन उरत
जाल्यार डेंगू अख्ख्या म्हापशाभर ताजो फैलाव जातलो. फाटीं सुद्दां फूल करासवाडा डेंगू जाल्लो, भुरगे मेल्ले आसा तातूंत, कोण जाणटी मेल्लीं आसा. डेंगू इज नॉट अ स्मॉल डिजीज, तातूंत मनशाचो जीव वचूंक शकता, फेटल डिसीज तो. आनी दुसरी गोश्ट म्हाका सांगनशी दिसता की गोवा हावजींग बोर्डाची, कारण गोवा हावजींग बोर्डाच्या रुला प्रमाणे जो मेरेन म्हणजे बाकी सगळ्यांचो जसो रूल आसता प्रायवेट बिल्डिंगाचो, तसो गोवा हावजींग बोर्डाचोय रूल आसता की ओनरशीप दिली म्हणून जायना, तर ताणें सोसायटी फॉर्म करतकच जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता मेंटेनन्स ती मागीर ओनराचेर येता. म्हणून ही सोसायटी फॉर्म केल्ली ना अजून गोवा हावजींग बोर्डाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की तांणी हांगा परत रिपेर करूंक जाय, कितें तें काम तांची जबाबदारी तितलीच आसा. म्हणून गोंयान गोवा हावजींग बोर्ड एकदां कोणें सेल डीड रजिस्टर केलें की मागीर ताजे कडेन ते चुकून सुद्दां अशें ढुंकूनय बगत नाही अशी हालत गोवा हावजींग बोर्डाची जाल्ली आसा की ते तांचे कडेन मागीर पळय सुद्दां ना. आज ही परिस्थिती पळयत जाल्यार खरी गोवा हावजींग बोर्डाची पयली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की तांणी येवन हांगा हे जे मॅस आसा ते क्लियर करूंक जाय. कारण हे जर इतले रोकडे म्हणजे आतां जाली ह्या बिल्डिंगेक तशें ना म्हणल्यार जवळ जवळ 22 वर्सां जाली ह्या कॉलनीक एकता नगरान. सो 22 वर्सान आज ही परिस्थिती पयली एकदां जाल्ली खंय, तेन्ना तांणी सगळ्यांनी कॉन्ट्रिब्यूट करून हांगचे जे हे आसा टँकर बी आसता पळय ते सिवेज टँकर ते हाडून तांणी सगळें साफ केल्ले, हांगा कॉन्क्रीट घाल्लें, अशें काम केल्लें आसा. पुणून तांचें कितें जालां ह्या बिल्डिंगेन हें कॉमन पळोवंक मेळटा की मॅक्झिमम लोक जे आसा ते रेंटार दिता, लीज आउट करतात आनी ओनर्स जे आसा ते हांगा सारके हाताच्या बोटार मेजूंक येता इतले आसा. म्हणजे म्हाका दिसता 5 ते 10 टोटल 72तले 5 ते 10 फ्लॅट आसा तातूंत ओनर रावता स्वता. आनी ताज्या खातीर अशें जाल्लें आसा बाकीच्यांक पडिल्लें ना, कित्याक हांगा हें उदक आसा तातूंतच कितलेशेच फ्लॅट जे रेंटार आसा ते काडून आपली सुद्दां हे जे घरांतली गार्बेज आसता आनी कितें आसता ते डायरेक्ट ह्या उदकान उडयता. तुमी जर त्या सायडीन पळयत जाल्यार पूर्ण हें उदक आसा तें पळय कशें बाटल्यांनी आनी कचऱ्यान सगळें हातूंत भरला. म्हणजे कशा तरेचे मॅस, म्हणजे म्हाका आश्चर्य दिसता की हांकां ही जी उडयता तांकां सुद्दां खंय तकली ताणें दवरल्या खबर ना. हे फक्त दुसऱ्यांक त्रास न्ही, चड त्रास तांकांच आसा. हे स्वताच्याच आरोग्या कडेन ती खेळटा, बाकीच्यांच्या लोकांचे सोडून दी, पूण ही स्वताच्या आरोग्या कडेन स्वताच्या फॅमिलीच्या आरोग्या कडेन खेळटा अशें म्हापशान जाल्ला. आनी हांव गोवा हावजींग बोर्डाक रिक्वेस्ट करता की तांणी सुओ मोटो एक्शन घेवन हांगा येवचें आनी तांणी हे परिस्थिती पळोवची, कित्याक ते अशें हात झटकूंक शकना गोवा हावजींग बोर्ड. अजुनूय दे आर लायबल फॉर मेंटेनन्स. तांचे अजून तांची सोसायटी रजिस्टर केल्ली ना, कोणूच सोसायटी हांगा नाच कसल्याच पद्दतीची.